बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. कार्मेल प्रेरण ऐकूंक आई ती जल्ल्या तुमकां सुमेजतां म्हज्या मोगाच्यांक नमस्कार. कार्मेलीत ह्या सकतावन तुमकां स्वागत. आज एप्रील महिन्याची 6 तारीख प्राचीत काळाच्या 4 हप्त्याचो निमाणो दीस. आमचे हिंदू भाव आणि बहिणी आज युगादी फेस्त संभ्रमतात. आम्ही वांजलाचेर आमचो नियाळ मुखारसून वरतांव. सांजुवा उपरमणे जेजू क्रिस्तची शुभ वर्ता अध्याय 7 वडी 40-53 पर्यंत. जेजूची उतरां आयकून लोका जमा मदल्या थोड्यांनी म्हळे, नी जाऊन येऊनसो आसलेलो तो प्रवादी होचो. हेर होचो तो ख्रिस्त म्हणाले. पण हेर थोडे म्हणाले, ख्रिस्त गालिले येतावन येवयेत गे. ख्रिस्त दाविदाचे संततीसो, दाविदाच्या बेतलेहेमांत तो जल्मतलो. म्हणून पवित्र पुस्तकी सांगला न्हय अशें ताचे वरवीं लोकां मदें पंगड जाले. थोडे ताका धरन कैद करूंक सोदताले, पूण कोणेय ताचेर हात घालो ना. पारे फाटी आयले तेन्ना प्रधान याजकांनी आनी फारीजेवांनी ताचे लागीं विचारले, ताका आमी धरन हाडलो ना कित्या? ताका तुमी धरन हाडलो ना कित्या? पाऱ्यांनी जाप दिली, हो मनीस उलयता ते भाशेन कोणूच मनीस येदोळ उलोवंक ना. फारीजेवांनी तांकां म्हळें, तुमी ताका पिसवल्यात गे. आमच्या फुडाऱ्या पैकी जावं फारीजेवा पैकी जावं एकल्यान पुणी ताका येदोळ सत्मानल्लें आसा. नियमशास्त्राची ओळख सयत नातलेल्या ह्या लोकांचेर शिराप बेसला. थंय जमलेल्या फारीजेवा मदें निकोदेम एकलो. तो आदी जेजूशी गेल्लो. ताणें ताचे लागीं म्हळें, एक मनीस कितें सांगता तें पळयल्ल्या शिवाय वा तो कितें करता तें पळयल्ल्या शिवाय ताका सुखीदार करूंक आमचे नियमशास्त्र आमकां सोडतावे. ते ताका म्हणाले, तूंय एक गालिले गार. पवित्र पुस्तक वास, गालिले येतावन कोणी प्रवादी उपजो ना म्हूण तुका कळटले. लोक तितल्यार आपआपल्या घरा गेलो. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्त. भोवनी भण्णो, हांवें तुमकां सांगिल्लें जुवांच्या वांजलांत कशें दिसान दीस जेजू आनी फारीजेवा मदें अंतर सडता, वाद विवाद वाडटा आनी अखेरेक जेजूक कशें कालवार दोंगर सोडयता म्हूण. आनी हें चिंताप तुमी हर एका दिसा आमी वांजलाचेर नियाळ करतना तुमच्या मोतीन तें आसूंक जाय बॅकग्रावंडार. आनी आयसो वांजेल आयकतनाय हें स्पश्ट जाता.
आता जेजूची उतरां आयकताना पळया कसलें रिएक्शन लोकां मदें म्हणून. थोडे म्हणाले आळे तो येवसो एकलो प्रावादी आसा पळया तोच हो म्हणून. हेर म्हणाले हो ख्रिस्त देवान माकलोलो म्हणून. आणि थोडे म्हणाले अरे ख्रिस्त गलिलेतावून येतावे तो बेथलेमातावून ने येवचो हो गलिलेगार हो कसो ख्रिस्त जावचो पळया. लोकां मदे पंगड झाले. पळया जेजून एक सवाल विचारलेले आसा ताच्या शिसांक लोक म्हजे विशीं कितें म्हणटा म्हूण. आणि तेदना शिसांनी लोकांतावून आयकल्ल्यो जापी जेजूक दिल्ल्यो आणि त्योय जापी एकेका नमुनेच्यो आसल्यो. आणि हांगाय पळया कशे एक एकलो ताका जाय जाल्ले भशेन जेजूक पारखिता. नंगी आमी काळो ग्लास घालो जाल्यार सकट काळें दिसता, हळडुवो ग्लास घालो जाल्यार हळडुवें दिसता, तांबडो ग्लास घालो जाल्यार तांबडे दिसता. तशेंच हरयेकल्यान ताणें ताणें जेजूक पारखिल्ल्या रितीन जेजू कोण म्हूण ते सांगतात. आणि हरयेकलो ताणें सांगचेंच सत म्हणून आमी कोंकणीन म्हणटात पळय दाबाय सीता म्हणून. म्हणजे हांवें सांगिल्लेंच सारकें ना जेजू ख्रिस्त ना जेजू प्रवादी नाही अशें. आणि हांवें सांगचें तें सत त्या देखून तुवें हांवें सांगचें ओपून घे जे हांवें सांगचें तें सत त्या देखून हांव कितें सांगता तें तुवें ओपून घे जे आपणाचें चिंतापू आपणाची रीत हेरांचेर तापचें. आमच्या भारतांत ही आज घडते आसा न्ही गी. एक वर्ग असो लोक तांणी केल्ले बरीच हेरांनी खायचे, तांणी न्हेसचे बरीत हेरांनी न्हेसचे, तांणी चिंतचे बरीत हेरांनी चिंतीचे, तांणी खावचें खाणंत हेरांनी खायचे असलें चिंता तापते आसा हेरांचेर. तशें हांगा घडते आसा. पूण मुखार भोवन आनी भणीनो एकलो म्हणालो जेजू ख्रिस्त आनी एकलो म्हणालो जेजू प्रावादी आनी एकलो म्हणालो तो तशें आनी एकलो म्हणालो अशें म्हणून. पूण जेजू थंय आसुल्लो, तांकां जेजू लागींच विचार येते आसले. पूण ते विचारूंक तयार जाले नात. आणि असे वादविवाद घडता आसतना थंयसर निकोदेमोस आसुल्लो. तुमकां कळीत आसा न्ही तो रातीन जेजूक मेळोवंक गेल्लो. आणि जेजू निकोदेम म्हणालो अरे आमच्या नियमशास्त्रान सांगला कोणाय एकल्याचेर आमी बेस्टेंस अपराध घालूंक जायना, ताचे तावून आमी एक विवरण विचारूंक जाय. पळया न्याय सिस्टमांत आमच्या ज्युडिशियल सिस्टमांत बेश्टे आमी एकल्याक अपराधी म्हूण सांगूंक जायना. पळय पुलिसांनी एरेस्ट केलें जाल्यार ताका कोर्तींत दाखल करूंक आसा आनी कोर्त उपरांत ताका कितें शिक्षा दिजे म्हूण निर्धार करता. आनी अशें आसतना ताणें एका लॉयराक धरियेता आनी आपणाचें कारण कितें आपणाचें पोजिशन कितें म्हणून लॉयर मुखांत ताणें कोर्तीक सांगयता वा ताणें जावन आर्ग्यू करयेत ताणें जावन आर्ग्यू करयेत. आनी अशें तासो विवर दिवंक अवकाश दिनासतना ताका शिक्षा दिवचें बरी ना, शिक्षा दिवचें बरी ना. पळया तेंच जे हांगा निकोदेम म्हणटा एक मनीस कितें सांगता तें पळयल्ल्या शिवाय वा तो कितें करता तें पळयल्ल्या शिवाय ताका सुखीदार करूंक आमचें नियमशास्त्र सोडना.
आणि तिथल्या लोक किदें म्हणालो, ते गालील ते हाचे हाचे खेळकुळां करी लागले. तूं एक गालिलेया गार्गी, वस पवित्र पुस्तक वास. किदें बरयलां पवित्र पुस्तकांत? गालिलेया तावन कोणी प्रवादी उपजो ना. इतलें तुका तकली आसची? वस फस्ट बायबल वास, किदें सांगलां प्रवाद्यांनी पळय, उपरांत आमचे लागीं येवन आर्ग्यू कर. ते निकोदेमाक म्हणाले. जेजूक धरूंक म्हणू तांणी सेक्युरिटीक धाडिल्लें, देवळाच्या सेक्युरिटीक पारे. आनी जेजूचे उलोवणे, जेजूची शिकवण आयकून हे फुल्ल बदल्ले. आनी जेजूक धरन हाडच्या की ते काली हातांनी आयले. भौश्य तांणी जेजून त्या बेतसायदा तळ्या सरशीं त्या 30 आनी 8 वर्सां तावन कश्ट तेल्या मनशाक गूण केल्लो पळयल्लो कोण ना. वा जेजून शिकोवचे तांणी आयकल्लें कोण ना. आनी आतां जेजू कितें उलयतालो तांणी स्वंत जावन आयकलें. आनी उपरांत ते म्हणटात, ह्या मनशान उलोवचे बरी कोणी येदोळ उलयल्लें ना. त्या देखून कितें करतात ते? तांच्या अधिकारांनी दिल्ली आज्ञा पाळच्या की ते खाली हातांनी फाटी येतात. जेजूचो नीज डायरेक्ट अनभोग जाल्ले ते जेजूनी जाकी मेत्साया म्हणून वळखतात. भोवनू नी भणीनो, करिस्माच्या 11 दिसांनी आमी आसा, 2 हप्ते उरले. आनी ह्या फाटल्या दिसांनी आमी जायती प्राचीत केलो, मागणें केलें, त्याग केलो, सॅक्रिफीस केलो, उपास केलो, रेतीरेक गेल्या, कुर्सवाट केली. हे सगळें आमकां जेजूची वळख दिवच्यांत सकलां गी. आज ह्या करिस्माच्या काळाच्या 11 वर्सां जाल्यार जेजू कोण म्हूण म्हाका ताची वळख मेळ्ळ्या गी. कांयच शिकनातलेल्या त्या पाऱ्यांक जेजू कोण म्हूण कळ्ळो. तांणी डिग्री करूंक ना, बायबल वाचूंक ना, तांकां रेतिऱ्यो नातल्यो, कार्मेल प्रेरण तशें वॉट्सअप रिफ्लेक्शन नातल्लें, बायबल स्टडी नातल्ली, शर्माव नातल्ले. जेजूक पळयल्लेंच, ताचें उतर आयकल्लेंच ते ताका मेत्साया म्हूण वळखतात. आनी त्या देखुनू ताका एरेस्ट करूंक तांकां पदवी आसली जाल्यार, तांकां हुकूम आसली जाल्यार तशें करिनासतना ते जेजूक मानतात. भोवन आनी भयणीनो, आज हांवें आनी तुवें एक सवाल विचारूंक जाय, म्हाका जेजू कोण जावन आसा. आनी मात्र न्ही, फाटल्या दिसांनी आमी कळल्ले ते करिस्माचे दीस जेजूचो कसलो अनभोग दिवंक शकल्यात. त्या पाऱ्यांनी एक यू टर्न घेतलेले बरी. म्हज्या जिवितांत यू टर्न हांवें घेतलां गी. यू टर्न खंय तावन म्हूण तुमकां कळीत आसा, हांवें सांगचें म्हणना. दुसरो विशय मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, पूण ह्या वाचपाच्या 11 जुवांव म्हणटा, लोक तितल्यार आपआपल्या घरा गेलो. एकल्यांनी एक विशय मानून घेवं ना. विशय मानून घेवं ना म्हळ्यार सहमता. सहमता म्हळ्यार सगळ्यांनी ओके आर्ग्युमेंट जाता. पळय आतां एक गवळीक मंडळीचें मिटींग आसा आमचें त्या,
मग खंयचे एक मिटींग आसा. मिटींग आसतना कितें जाता, एकलो एक सांगता आनी एकलो आनी एकलो म्हणटा, तिसरें तिसरो तूं म्हणटा, होय की न्ही. पूण अकरेक थंयसर एक डिसिजन घेतात, ओके तुमी अशें सांगलां, ताणें अशें सांगलां, हिणें अशें सांगलां, पूण आमी आतां अशें करता. आतां डिसिजन केल्ले उपरांत सगळ्यांनी त्या डिसिजना प्रमाणे जिवंक आसा, तें मानून घेवंक आसा, होय की न्ही. आतां परवां इलेक्शन आसा, एकलो एका पार्टी घालता आनी एकलो आनी एका पार्टी वोट घालता, पूण अकरेक एकलो जिखता आनी उपरांत जिखलेल्याक आमी गौरव दिवंक आसा, होय की न्ही. तशेंच सांगा, सगळ्यांचें आर्ग्युमेंट जालें, एकलो म्हणालो जेजू तसो जेजू असो आनी एकलो अशें पुरो म्हणाले, पूण अकरेक कांय डिसिजन घेवना. आनी कितें जालें, लोक आपआपल्या घरा गेलो, लोक आपआपल्या घरा गेलो. जेजू खंय गेलो, जेजू घरा वशीत म्हळ्यार ताका घर ना. मनशा पुताक मातें तेंकूंक जागो ना म्हणून जेजून सांगलेलें आसा न्ही. पयलें सुकण्याक गोंठेरां आसात, मनजातींक तांची बिलां आसात, पूण मनशा पुताक तकली लेखूंक सयत जागो ना. सकडी आपआपल्या घरा गेले, पूण जेजू खंय गेलो, जेजू ओलिवेत दोंगराक गेलो, जेजू ओलिवेत दोंगराक गेलो, प्रशांत जाग्याक गेलो. काल्याक गेलो, काल्याक गेलो, मागणे करूंक गेलो, बापाच्या हाजीरपणांत वेळ करसूंक गेलो. आनी भोवन आनी भयणो, मुखल्या दिसांनी जेजूचे संकश्ट सडते आसात. हांवें म्हळें जो आमचो वांजेल ह्या दिसांनी आमी नियाळचो, दिसान दीस जेजू आनी ह्या फरिजेवा मदलो अंतर सडते आसा, जेजूचे कश्ट सड जाते आसात, आनी अकरेक हो गालाटो ताका कालवार दोंगोर चडयता. आनी असले सकड कश्ट संकश्ट सोसूंक जेजूक त्राण जाय, सकत जाय, प्रेरण जाय, खंय तावन, बापा तावन. कशें मेळटा, मागण्या तावन मेळटा. कसलेक आपुरबायेचें लिसांव म्हाका भोवन आनी भयणो आमी हांगासर जोडून घेवचें. आमच्या जिवितांतय असले समस्या येतात, कश्ट संकश्ट एका फाटल्यान येतात, पिडा येता, ना समाधान आसा, एक सुरपण दसता, मिसअंडरस्टँडींग आसा. आनी आमी कितें करूंक जाय, आमी आमचे इतल्याक वेचे बदलाक आमी आमच्या आमच्या ओलिवेत दोंगराक वसूंक जाय. थंयसर एक सुरपणांत बापा संगी वेळ करचूंक जाय, कित्याक थंय तावन वाळटा प्रेरण, थंय तावन वाळटा सकत, थंय तावन वाळटा कृपा. आनी जेजू जर ते सकड कश्ट संकश्ट सोंसता, कालवार दोंगोर सडता, कुर्सार आपणाकच अर्पिता, आनी बापा तांकां बक्षी म्हूण मागता जाल्यार ओलिवेत दोंगरार वा गेत्सेमनी मळ्यांत जेजून मागण्यार करसिल्ल्या त्या एका वेळाचो परिणाम सोडून बेसांव सोडून दुसरें कांयच न्ही. कालच्या दिसा एक भयण म्हाका फोन करून म्हजे लागीं उलोवंक लागली, परगांवांत ती वावर करता. आनी उलयता आसतना आपणाच्या ल्हानपणार तिणें सोंसलेले कश्ट, आनी उपरांत वाडोन येताना दुबळीकाय जावं दी, शिकपान कश्ट जावं दी, कुटुंबांत आसले कश्ट जावं दी, ती विवरसूंक लागली. आनी उपरांत आज ती बऱ्या कामार आसा जाल्यार ही समस्या उणें जावनात, समस्या उणें जावनात, समस्ये आसात दुसऱ्याच न्हू म्हणेर, ल्हानपणारी आसले आतांय आसात. पूण ती म्हणटा, फादर आज म्हाका समस्या आसात वय, पूण ह्या समस्या वेळार म्हजे संगी जेजू आसा, आनी हांव पात्य तांगे ह्या समस्येच्या की वडू जेजू, आनी जेजू सकड कळीत आसा, ही नोज द कंप्लीट पिक्चर, म्हाका कळीत ना.
त्या देखून हांव थोडे पटी जदस्पोर जाता, थोडे पटी रागार जाता, थोडे पटी निराशी जाता. पूण आज हे समस्या आसल्या रे, प्रॉब्लेम्स आसल्या रे, म्हाका कळीत आसा जेजू म्हजे सांगात आसा. आनी हे समस्येच्यागी जेजू बोलवन, जीजस इज ग्रेटर दॅन माय प्रॉब्लेम, माय डिफिकल्टी. त्या देखून हांव निराशी जायना, बरोबर सोसाणीन हांव मागता वय, पूण हांव केदींकच मागलेलें म्हाका मेळना जाल्यार हांव निराशी जायना. म्हजे प्रयत्न करता वय, पूण म्हाका स्ट्रोंग फेथ आसा गे जेजू म्हज्या सर्व समस्याच्यांकी बळवंत. जीजस इज ग्रेटर दॅन माय प्रॉब्लेम. आनी जेजून जाल्यार आपणाक कश्ट सोसूंक मेळटाना वा त्या विशीं चिंतना हेंच ताच्या मोतीन गोलां आसतलें. माय फादर इज ग्रेटर दॅन माय प्रॉब्लेम, माय फादर इज ग्रेटर दॅन दीस क्रॉस, दीस सफरिंग, दीस डिफिकल्टी, दीस सिकनस. पळय म्हाका भोवन आनी भिडिनो, कसलो एक भावार्थ ह्या भयणीचो, कसलें एक आदर्श पळया. त्या देखून जेजूचे आदर्श, जेजूची जिणी पाळच्यांत कांय असाध्य न्हय तें. कश्ट जाता जावंक पुरो, बट इट्स नॉट इम्पॉसिबल, कित्याक आमचे मुखार आसात पळया. ह्या भयणीची जिणीच आमकां एक साक्ष. तर म्हाका भोवन निबडिनो, आज आमी दोन लिसांवां शिकले हांव खंयची ती. एक फाटल्या दिसांनी आमी करसिल्ले करिस्माचे दीस म्हाका जेजू कोण म्हूण शिकयता. ह्या फाटल्या दिसांनी आमी केल्लो नियाळ, आमी पाळिल्ले करिस्माचे दीस, केल्ली कुर्साची वाट, उपासाचे दीस, त्याग सॅक्रिफीस आमी केल्लो, आमकां जेजू कोण म्हूण शिकयता. दुसऱ्यान जेजू कश्ट संकश्ट आयिल्ल्या वेळार तेणें हेणें धांवलो ना, बगार ओलिवेत दोंगराक गेलो आनी थंयसर मागण्यांत ताणें वेळ करचिलो. आनी त्या मागणेच्या स्पिरितान मुखल्या दिसांनी ताका येवचे सर्व कश्ट संकश्ट ताणें सोसणिकायेन सोसले. तर म्हजे कश्ट, म्हजें एक सुरपण, म्हजी पिडा सोसूंक हांव कितें करतलो. भोवन भयणो, आज बायबल डायरेर आमी पळोवचे प्रमाणे ब्लेसी एंजेला डिसोजा उल्लाल, तशेंच जुलियाना मस्कुरेनस दुबई, रिया रोशनी लसरादो मंगळूर, लुसी सिक्वेरा उर्वा मंगळूर. जल्मसो दिवस संभ्रमतात तुमचे नावी, तांकां हॅपी बर्थडे म्हणटा, देवाचे आशिर्वाद आमी तांचेर मागया. ते सांगता आज लुईजा आल्मेडा देवादीन जाल्लो दीस, सर्वेस्पोर देव तिका सस्नीक विशीव फव करून दी. ह्या सांगता कार्मेल सायबिणीचे नवेन आज मोरे एक समर्पिल्ल्या ह्या सोनवाराच्या दिसा आमी मागताना सर आमची वैयक्तीक तेसवा मागणी उडासा खाड्या. ए भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हणून वाखणटा. आपणाकच चरणदसी म्हणून लेखिल्ल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान कुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार मोठ वेशनी तुका तांची आवय आनी शारोतीन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकत्या वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्या दृढ पातयेणेन आनी तिरबुरवशान तुजे सरशी आमी येता आनी आमच्यो सर्व गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरता. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यां भोगशितां, तशें आमची पदकां भोगोस आनी आमकां तळणेन पडूंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता, स्त्रिये भितर तूं सुदैव आनी सुदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पपयां खातीर विनती कर,
आता आणि आमच्या मरणाचे कणी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्याक जो स्वादी तो स्वता आणि सदा सर्वदा आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणये आमा पसोत विनती कर. अर्घ मागणे ए भगवंती मोरये कार्मेल राणये आमच्या आवई तू जाऊन असता तुवें आमचे खातीर मागून दडल्ल्या सर्व उपकारांक अर्घां दिता. वडा पातयेणेन तुजी बेंतीन घाल्ल्या सर्वांक कश्टान वरांतली वायट विघ्नांतली तुवें राखल्याय देखून आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासता. ह्या घडये आमी तुजे तसले मोगाचे सेवेचे आनी मागण्याचे जिवीत जिवंक प्रयत्न करतले. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावन सर्गींच्या सुखाक आमकां फाव कर म्हूण मागता. तुज्या आनी तुजे हाती आसलेल्या जेजू बाळकाच्या कृपे वरवीं आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सरपुदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो आमेन. भोवन आनी भयणो तुमकां सुमेस्तां एक आपुरबायेचो दीस मागतां. हांव बाप स्टीवन पेरेरा कार्मेलीत याजक आनी हो नियाळ तुमी आयकल्लो हेरांक धाडूंक विसर नाकात. जर तुमकां हो ऑडियो जे कोण आतां आतां तुमकां मेळटा तो वेळार मेळना वा जे कोण धाडटात तीं थोडे पोटी विसरतात आनी तुमकां हो ऑडियो सीदा आमचे तावन जोडूंक जाय तर तुमचे नंबर आनी तुमचो गांव आनी नांव म्हज्या नंबराक वॉट्सॅप करा. वॉट्सॅपा मुखांतर तुमचें नांव आनी गांव म्हाका मॅसेज करा. आमी हो ऑडियो आदल्या दिसा रातीं धाडून दिता. सो तुमकां आयकूंक न्हिदोंक वेच्या पयलें वा दुसरे दिसा मिसाक वेतना आयकून वचूंक आनी अशें मिसाक तयार आयकूंक गरजेचें आनी सुलभायेचें जातलें. म्हजे नंबर आसा 9481263229. परत्यान सांगता 9481263229. तर मोग आसूं, फाल्यां परत मेळटा. बाय बाय.